तुमकां खबर आहा की काल नमस्कार. नमस्कार तुमकां खबर आहा की काल एक दुखदायक घटना घडलेली ह्या विजेच्या खांब्याचेर एक आमचो येवन जो 34 वर्साचो आहा तेजी ट्रॅजीक डेथ जाली शॉक येवन. हेजे बद्दल तुमी कितें म्हणूंक सोदता? कितें घडलां आसतलें आनी कशें कितें चुकी घडल्या? पळय हो खऱ्यांनीच एक ट्रेजेडी आसा. मनोज जांबावलीकर नांव त्या भुरग्याचें. अशें आयकोंक येता की 2 वर्साचें ताका चेडूं आसा म्हणून. आयज आमी ट्रेजेडी म्हणनासतना तेज्या फॅमिलीचो जो हो तेंचेर जें आबाळ व्हडलें कोसळ्ळेलें आसा, येदें व्हडलें आयुश्य आसता बायले मुखार तेज्या उपरांत भुरग्यांचें, आनी आमचो गव्हर्मेंटान जे ऑफिसर बसलेले आसा तेंचे स्टेटमेंट आयकोंक जाल्यार मागीर हांसोंक येता. ते भुरगे आसता पळय केजीचे, ल्हान ल्हान भुरगे आसता, त्या प्रमाणे हेंचो स्टेटमेंट आसता. जेन्ना एक बायट आयली एक्झिक्युटीव इंजिनियराची सोशल मिडियाचेर, हांवें आयकली ती. आयकल्या उपरांत म्हाका स्पेशली तुका एक सांगोनशें दिसता, अशिक्षीत घाणेड्डे आनी अस्सल बुरूत लोक गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटांनी भरलेले आसा. परत एकदा रिपीट करता, अशिक्षीत घाणेड्डे आनी बुरूत लोक. बुरूत म्हणजे आमी बुरूत कोणाक म्हणटात जाणा, दुकरांक, चिकलान लोळटा पळय त्या दुकरांक आमी बुरूत म्हणटात. हो मनीस जो आसा हो हेच लायकीचो. कसो तो तुका सांगता. दोनी स्टेशनाचेर जेन्ना तूं लायट ऑफ करता पळय तेन्ना वायरींतल्यान करंट वचपाक पॉसिबलूच ना. तो म्हणटा कोणाचो तरी खंय इन्वर्टर चालू आसलेलो आनी तेजो खंय करंट खंय रिवर्स येयलो. हांव ह्या दुकराक सांगूंक सोदतां, इन्वर्टराचेर एसी चलना. तर एदी व्हडली हाय वोल्टेजची लायन चलतली, कितके वॉट्साची पिशान काडटा काय त्या भुरग्याच्या जो भुरगो मेला पळय तेजी तूं फकाणां करता, काय तेज्या फॅमिलीची तूं फकाणां करता, काय हो सुदीन ढवळीकर आसा हेणी तुका भटपण करपाक थंय बसयला, तर भटपण कर वचोन. जर जायना सोडून हें कर, रिजायन कर, नाजाल्यार कापास्ताद दवर. खरें उलोवपाची एडमीट ही तुज्या डिपार्टमेंटाची चुकी म्हणून एडमीट, तुजो एई थंयसर नासलेलो. आनी दुसरी गजाल, इलेक्ट्रिशियन आसतना हे हेल्पर वयर कशें चलता? हेल्परांचें काम तें वयर लायनीचेर वचोन काम इलेक्ट्रिशियनाचें. हांव हेंकाय सांगूंक सोदता, जर तुमचे कडेन जायना तुमी रिजायन दिया. असल्या थर्ड क्लास लोकांची गरज ना आमकां. आनी थंयसर तो भुरगो बाबडो हें जाला. आसलें मातसो थंय मागीर खूब कॉफिसां बीन जालीं, भुरगे बोबो घालूंक लागले, तेंचे फ्रेंड्स बोबो लावन आले आनी मागीर पुलीस येयले आनी तेंच्यांनी तें कशें तरी सिट्युएशन कंट्रोलान हाडलें. हांव करेक्शन करता, फैजूलबाब बोबो मारूंक ना. तो एक कन्सर्न आसलो गांवकारांचो, एक तेंचो भाव कसो तो. जेन्ना आमचो भाव जर मरात आमकां तितकेच दूख लागपाचें, तेंकाय तितकेच दूख लागलें. त्या दुखान हांवूय शामील आसा तेंच्या. एक्चुली हे अशें घडोवंक जायनासलें पण घडलें. आनी जशें पुलिसांनी सिच्युएशन हँडल केलें, तो आमदार थंयसरलो पूण तो डॉक्टर चंद्रकांत शेटये सुद्दां जे करूंक शकना पळय तें आमचो तो एक PSI आसलेलो विराज धावस्कर ताणें केलें. आय रियली एप्रिशिएट हीज ड्युटी. ताणें त्या लोकांकूय सांबाळ्ळें आनी हे जे दुकर थंय येयल्ले स्वताक AE JE म्हणपी ह्या दुकरांकूय सांबाळ्ळें. ना ह्या दुकरांक थंय कुत्र्या सारको मार पडपाचो आनी म्हाज्या हिसपान ह्या भुरग्यांनी मार घालूंक जाय आशिल्लो. त्या भुरग्यांच्या सांगण्या प्रमाणे हो खंय तिसरो इन्सिडंट. रेंट कार आनी बायक दिवन गव्हर्मेंटांनी कितके तरी गोंयकारांचो जीव घेतलो. आतां ह्या दुकरांक ह्या सुदीन ढवळीकरान आपल्या डिपार्टमेंटान थंय दवरून हे बाकीचे इनोसेंट गोंयकार आहा तेंचो जीव घेता. हे जीव घेवपाचें प्रकरण फैजूलबाब केन्ना बंद जातलें? आनी कितके जीव घेवपाचे आसा काय अशेंच तुमी लोकांचो जीव काडून काडून मायग्रंटांक भरपाचें प्लॅनिंग करता? आतां तुमचो सद्या तरी संदेश कितें आहा सरकाराक जावं ऑथॉरिटीज? म्हाजो संदेश एकूच आसा, तेजी जी बायल आसा पळय तिचो हक्क तिका गावचो पयलो. स्पेशल केस कन्सिडर करया, 3 म्हयने हांगा थंय भोंवया. यू डोंट टेक अस ऑन रायड. इमिजिएटली तेजे बायलेक ती सर्वीस अलाव कर, ऑफिसान कर. तिचें शिक्षण जें आसा त्या शिक्षणा प्रमाणे कर आनी तेजे जे अलावन्सीस आसा पळय ते तांकां पे कर. हांव तुका तांकां कोट्यांनी दी म्हणिना, जे कायदेशीर जे कितें आसा तें दी, पण तेजे बायलेक तो हक्काचो जॉब आसा तो पयलो दी. त्या भुरग्याचें शिक्षण आसा, त्या भुरग्याचो फुडार आसा. गोंयकार तो आमचो आनी म्हाका ह्या गोंयकारां बद्दल कन्सर्न आसा. आतां तुमी हेका लागून कितें वावरतले बीन फुडें कितें तांकां
प्रॉब्लेम जालो कितें तेंचे जॉब्साक लागून हेजें तुमचें म्हणणें कितें आहा? डेफिनेटली हांव इनिशिएटीव डेफिनेटली घेतलो, कारण ही जी बायल आसा ही म्हाजी भयण. हेज्या पयलीं सुद्दां जेन्ना एक दोन पुलिसांचे अशेंच जाल्ले, ते बायलांकूय हांवेनूच सपोर्ट केल्लो आनी तांकां आयज सरकारान काम मेळ्ळेलें आसा. म्हजो प्रयत्न आसतलो ह्या भयणीक सुद्दां हांव सपोर्ट केल्लो, जसो त्या दोन भयणीक हांवें केल्लो तसो ह्या भयणीक सुद्दां हांव सपोर्ट करतलो. पण म्हाका ह्या दुकरांचेर विश्वास ना. हे दुकर जे आसा पळय हांकां पयलीं काडून भायर उडया म्हणटा हांव. आनी बरे गोंयकार, बरे आमचे भुरगे आसा शिकलेले, तांकां थंय दवरात. आनी हे असले जे बुरूत लोक आसा पळय हांकां जेंकां स्टेटमेंट दिवंक कळना, तर तांकां फायनल तुमचे म्हणणें कितें थंय अनएड्युकेटेड पीपल तांकां जे हेजे इलेक्ट्रिसिटी बद्दल खबर ना तांकां बसयल्या काय दिसता कितें? ऑफकोर्स म्हाका दिसता न्ही, द स्टेटमेंट हॅड बीन प्रूव्ड. त्या स्टेटमेंटाचेर प्रूव जाता की हो दुकरूच म्हणून हो शिकूंक ना. अरे इन्व्हर्टराच्या लायटीचेर कोणाक शॉक येता रे? आ इन्व्हर्टरात कोण रे तो एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर? त्याच्या सर्टिफिकेटी चेक करा. सुदिनाक सांगता हांव, चेक कर त्याच्या सर्टिफिकेटी. ओके, थँक्यू व्हेरी मच.